येवकार हांव गितेश गांवकार सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP प्रेसिडेंट। आयज आमी सदांच सांगता मनोज परब विरेश बोरकर की हे घाटयेत जाल्यार आमचें गोंय कशें काबार करतलें तें, आनी आयज दिसान दीस तें जायत वयता। आयज जो हो शंकर नायक आहा तो खुलेआम आमकां दादागिरी दिता आनी गुंडागिरी करता आनी आमच्या मनोजाकूय धमकी दिता। आयज आमी कॅम्पेनिंगाक भोंवता तेन्ना जे हेचे BJPचे कार्यकर्ते आसता ते पळयता आमच्या वांगडा कोण भोंवता आनी कोण कोण भुरगे आसा ते, आनी तेंच्या घरा कडेन वचून तांकां धमकी दिता की तुमी तेंच्या वांगडा भोंवत जाल्यार तुमकां कितें कामां जातली तुमची आनी ते कितें करतले तुमचे कामां म्हणून। आनी हांव तांकां जे BJPचे सो कॉल्ड कार्यकर्ते आसा तांकां सांगूंक सोदता की तुमी घाट्यांकूय सांगता की तुमी हांकां RGPक मतां मारनाका, तांकां जर मतां मारली तुमकां धांवडून घालतले। फाल्यां जर हेंची जर युनिटी वाडली, घाटी चड जाले, हे आमकांय धांवन येतले आनी तुमकांय धांवन येतले, याद दवरा। आनी दुसरें म्हटल्यार आयज आमचे फ्युचर जनरेशन काबार जायत आसा आनी आयज आमचे फ्युचर जनरेशन काबार जायत वयतले आनी फाल्यां हेंचे मायग्रंट्सांचे फ्युचर जनरेशन वाडटले आनी ते आमचे हेचे गोंयचे फ्युचर जनरेशनाक तेंचेर कब्जा करतले। देव बरें करूं।